नाव दिलं रे त्याची चलीचं नाव घेऊन वर्ष झालं कल जो केस हुआ था किडनैपिंग का केस बताते हैं थोड़ा सा कौन है फसल की टीम कौन है तर दुर्दैवी घटना अत्यंत खेदजनक घटना अशें हें घडोवंक जायना. हें ल्हान भुरगें 5 वर्साचें भुरग्याक हें मारप आनी तेका त्या पर्सन तेच्या सायडीक तेका पुरोवप म्हणजे हेच्या क्रूर तेच्या बाबड्याची हत्या करप हेच्या सारकें हेका आनी माणुसकी काळिमाक आसणारी गोश्ट ही जावन आसा. हेजो खरें म्हणचे अशा मनशाक म्हणटा तो थारो दिवपाक जायना. आतां ह्यो गोश्टी खुबश्यो आमी केन्नाय पळयता कितें म्हणून की टीव्हीचेरूय पळयतात की मारले पुरले ते खंयचे तरी आमच्या गोंयांत नासून भायर पळयताले आमी बाकीच्या स्टेटींनी पळयताले आनी आजुनूय ही कितें तरी म्हाका अशें कोण तरी आतां हांव जेन्ना पळय हांगासर येदोळच्यान आसता तेन्ना अशें म्हणटात की ते देव देवास्पण कित्याक लागून तरी ते अशें घडलां म्हणून. पूण देव देवास्पणाक लागून दुसऱ्या त्या भुरग्याचो बळी दिवप हें कितलें पसून खरें काय म्हणून हें बरोबर न्ही. अशा मनशांक म्हणटा ते अशा मनशांक अशी जी अंधश्रद्धा जी पळय धरून जे लोक आसा तांकां योग्य ते पनीश जावपाक जाय आनी हेका म्हणटा ते हेचे योग्य हितून तेची चवकशी जावन कित्याक लागून तेचे फुडें बी थरोवली चवकशी जावची आनी तेका योग्य ते पनिशमेंट हें जावपाक जाय. तेणी बाबडे ते ल्हान भुरगे तेजी आवय जी आसा ही भुरगीं खरें म्हणजे आवय तेजी लग्न करून हांगा दिलें तिस्का उजगांवसून तिका लग्न रत्नागिरी करून दिल्लें. तेका 2 भुरग्यांक घेवन ते जेन्ना घोवा कडेन पटना जालें ती राती सांगताली आमकां अशें जालें आपूण जेन्ना थंयसून आपणाक जेवंक वाडप ना सारकें आपणाक मार बडय करप म्हणून घोवाच्या घरासून आपूण आवय आपली तेका घेवन येयली आनी गेल्या 2 वर्सां पासून आपूण त्या मागीर आवयच्या घरा आसा आनी ते बाबडे दोगां भुरग्यांक ती सांबाळटाली आनी ती आजी बाबडी सांबाळटाली. आवयच्या घरान रावताली आवयच्या घरान रावताली तेन्ना ही गोश्ट जी आसा ही गोश्ट खरोखरच खेदजनक आसा. एका घरा फाटल्यान पुल्ल्या काय अशें म्हणटात दुसऱ्याच्या घरा फाटल्यान आपल्याच घरा फाटल्यान तेज्या घरान आणि ह्या आता पुल्ला कोण तूच ते गेला ते खंयची फॅमिली गोंयची काय भायली ती हांगा गोंयची न्ही. आतां टोटली सगळे जे चडशे पळय आसा ते हांगा सगळे ते हांगा स्थायीक जाल्ले लोक हे पण हांकां खूब वर्सां जालीं हांगासर रावताय गोंयांत. हय खूब वर्सां रावली. तो कितें तरी म्हाका त्या वेल्डिंगाचें बी काम कितें वेल्डिंगाच्या पत्र्याच्या वेल्डिंगाचें बी काम करतालो. थंय रावतालो बापूय हांगा रावतालो ना ते कोण ते चलयेचो बापूय हय चलयेचो बापूय ना चलयेचो बापूय तो रत्नागिरी ती चलयेचो बापूय ती तेका ती तो भोव त्रास करता म्हणून ती हांगा आपल्या आवयच्या घरांत येवन रावल्या. गेल्या वर्सभर ती आवयच्या घरांत रावता आनी ती बाबडी आजी चेडूं मेला पळय ते कोणाची गो मारला ती तेगेले शेजारी तो पप्पू म्हणटा तेगेल्या घरान तेणी मारला तेका अशें आतां पोलिसांनी रिएक्शन घेतल्या ते कळोन चुकला. पोलिसांनी रिएक्शन घेतल्या पुलिसांनी म्हणजे आतां सगळ्या पद्दतीन एंगलान तेजी चवकशी जातली PI ती सगळे येतले हांगासर ती फॉरेन्सिकची टिमूय येवपाची आसा आनी सगळें जाल्या नंतर थरोवली तेजेर इन्क्वायरी जातली आनी त्या नंतर मागीर पंचनामा जावन ते फुडले कारवाई करतले. तुम्ही एज अ सरपंच म्हणून हेजेर कितें सांगपाक सोदता? न्हू अश्यो गोश्टी आजुनूय ज्यो गोश्टी आसा अश्यो की हेजो बळी दिल्या नंतर आपले सूख जाता. ह्यो ज्यो पयलींच्यो ज्यो अंधश्रद्धा ज्यो आसा ह्यो अंधश्रद्धेक कोणीच म्हणटा ते खत पाणी घालपाचें ना आनी कोणीच म्हणटा ते करपाक जायना अश्यो कांयच घडना. अंधश्रद्धेचो प्रकार म्हणटा तुमी अशें आतां ते हांगा तरी जेन्ना हांव जेन्ना आतां येदोळच्यान आसता तेन्ना सगळ्या लोकांचें म्हणणें हेंच की ब्लॅक मॅजीक अंधश्रद्धेक लागून हें अशें घडलां आसतलें अशें बी ते लोक म्हणटा. पूण हे गोश्ट बरोबर न्ही. लोकांनी विचार करपाक जाय अशा गोश्टींक फाटो दिवन कितें अशा लोकांच्या भुरग्यांचो नायनाट करप बरोबर न्ही. पण कित्याक लागून तेंच्यांनी अशें केलां आसलें तांकां कितें प्रॉब्लेम आशिल्लो कळटा ना ते ल्हान 5 वर्साचे भुरगे ना तेंच्यांनी ब्लॅक मॅजीक करपा फाटलें कारण ती जे मारला पळय ती कितें तरी म्हणटा की आपणाक
बरो तेंप बरेच वर्सां जालीं तांकां सुख शांती ना कितें भुरगीं ना असो कितें तरी एक सूर आयकूंक येता लोकां कडल्यान आनी त्या हितूनसूनच ही गोश्ट घडल्या अशें बी आतां म्हणजे खंय तरी दुसऱ्याचो बळी दिवप मागीरूच आपल्याक कितें आपलें बरें जातलें अशी गोश्ट केन्नाच जायना कितें दुसऱ्याचो बळी दिवन आपलें सूख समाधान बरें जातलें ही गोश्ट केन्नाच जावची ना आनी केन्नाच ती लोकांनी मानून घेवच्यो आनी करचें न्ही दुसऱ्याक हें करी त्रास जाय सारकें ओके थँक्यू थँक्यू